आयज हांगासर आमी ज्यो 2 नव्यो वॉल्वो बसीचे जे उद्घाटन आहा वाहतूक मंत्री हांगासर आनी आयज हांगा मुद्दम येवपाचें कारण म्हणजे कितें की आतां आमी पळयता की रस्त्यार देंवल्या शिवाय ह्या मंत्र्यांक कितें ते पळय ते भाशा कळना अशें दिसून येता। ताका लागून आयज हांगासर मुद्दम उपस्थितीत रावन अशी कार्यक्रम 12 आसलेलो पूण आतां मंत्री येयलो 1:15 आनी आतांच कार्यक्रम सुरू जाला। सगळ्यान पयलीं अखिल गोवा बस मालक संघटनेतर्फे दसऱ्याच्यो आमचो जो प्रवासी वर्ग आनी समेस्त गोंयकारांक दसऱ्याच्यो शुभेच्छा दिता। बरें वर्स भरभराटीचें वचोंक आनी सगळ्यांचें बरें जावचें अशें मागता। आनी आयचो विशय जो आहा गेल्या सोमाराक आमी लिव एन लायसन्साचेर एक विशय रेज केल्लो आनी तितून मागणी केल्ली रिप्रेझेंटेशन करून आमी हेचे कडेन डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडेन की एफिडेविटाचे पळय जे ऑफिस ऑर्डर काडल्या ती इमिजिएटली विथड्रॉ करची आनी लिव एन लायसन म्हणजे रेंटेड एग्रीमेंट जो आसा तेचो तो इमिजिएटली विथड्रॉ करचो म्हणजे बेकायदेशीरपणान गाडयो रजिस्टर जाता त्यो विथड्रॉ करच्यो आनी डिलर्सा कडेन पळय रजिस्ट्रेशन दिला ते फाटीं घेवचे। ह्यो गोश्टी मोरिटोरियम घालचो लिव एन लायसन्साचेर। ह्यो गोश्टी ज्यो आहा पळय सगळ्यो ह्यो तिनूय आमी त्या वेळाचेर मागलेल्यो पूण दुर्दैवान आमकां दिसता की हांवें त्या दिसा सांगलेलें की हांवें ऑफिसाची नांवां घेवन आसली म्हणून फुडें नांवां घेवची पडटलीं म्हणून सांगलेली। ह्यो 2 बसी मंगळाराक दुसरेच दिसा ना भियाता म्हणजे नाका टिचून कळ्ळें म्हणटा तश्यो ह्यो 2 बसी रेंटेड एग्रीमेंटाचेर म्हापशा ऑफिसान रजिस्टर जाल्या आनी ह्यो करपा फाटल्यान एसिस्टंट डायरेक्टर जो अमिनेश स्टार हेणी ह्यो बसी 2य हांगासर रजिस्टर केल्ल्या। आतां आमकां हो विशय सिरियसली कित्याक घेवचो पडटा कारण हो जो विशय आहा पळय ह्या विशयाचेर जवळ जवळ 12 ते 10 हजार रेव्हेन्यू लॉस जाता प्रत्येक म्हयन्याक प्रत्येक बसी फाटल्यान गोंय राज्याक रेव्हेन्यू लॉस जाता। ताका लागून आमी हो विशय ल्हान धरलेलो एफिडेविटाचेर रेव्हेन्यू लॉस कसो जाता किंवा लिव एन लायसन्साचेर कसो रेव्हेन्यू लॉस जाता आनी आमचे डिलर्सा कडेन रजिस्ट्रेशन आहा तेचेर कसो जाता सगळें आमी सोमाराक डिटेलान हांवें मांडलेलें। आयज फक्त तुमकां पत्रकारांक म्हाजी विनंती आहा की मोविन गुदिना हांगा आहा 2 गाडयो रेंटेड एग्रीमेंटाचेर म्हापसा रजिस्टर जाल्या तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता की हे फंक्शन जाल्या उपरांत मोविन गुदिनोक तुमी विचारची की ह्यो रेंटेड एग्रीमेंटार 2 गाडयो पळय गोंयान रजिस्टर जाल्या त्यो कायद्यान आसा। रूल 4 पळय जो आहा मोटर व्हेकल एक्टाचो तितून कितें मेन्शन केला क्लियरली की आधार कार्ड आसपाक जाय आनी इलेक्शन कार्ड आसपाक जाय पासपोर्ट आसपाक जाय किंवा इन्शुरन्स सर्टिफिकेट आसपाक जाय इन्शुरन्स पॉलिसी घेतलेली। ह्यो गोश्टी न घेता रेंटेड एग्रीमेंट म्हणजे तो कोणा भितर आसता आतां तेचे जर ऑफिस आहा ते मालका भितर आनी ऑफिस हेच्या भितर तो तेंच्या सेफ्टीक एग्रीमेंट आसता पूण हांगासर दुर्दैवान हेचेर गाडयो सर्रासपणे रेव्हेन्यू रजिस्टर जावन रेव्हेन्यू लॉस जावपाचे जे प्रकार जाल्या ह्या संदर्भान तुमी वाहतूक मंत्र्याक विचारचे आनी ताका जाग हाडची तो न्हिदला आसतलो कारण जे पळय पयशे हांवें सांगलेले 1.5 लाख हेच्या फाटली किंमत आहा ऑफिसान ती 1.5 लाखांतलो वांटो तेकाय पावता आसतलो। ताका लागून हेचे सिरियसनेस घ्या आनी ताका हेचेर प्रश्न तुमी विचारचो आनी सारकें स्पश्टीकरण म्हाका सारकें की रेंट लिव एन लायसन हें कायद्यान आसा तुमकां सांगलें रूल 4 आहा रूल 4 कितें कितें रजिस्ट्रेशनाक एलाव केला तें सांगलां हांवें त्या प्रमाणे आसा काय ना इतलें विचारा आनी तुमकां कितें विचारूंक जाय जाल्यार विचारूंक शकता।